President of Amateur Association of Archery in Goa, Shri Kiran Kandorkar sir. We have Chetan Kavaikar, Vice President of Indian Amateur Archery Association and Secretary of Amateur Archery Association Goa. The Director of Competition, judges, all participating teams, 6 states from 6 different states. We are organizing here today West Zone Amateur Archery Competition tournament in between 6 states. Almost, I think the names have already been declared: Rajasthan, Goa, Daman and Diu, and so on. It's a very nice moment here to be a part of this inaugural function, and we know that this competition is a pre-scheduled event which was decided much prior, and this competition is taking place in almost 6 states, and Goa is getting this opportunity to host this beautiful event over here. And there are enthusiasts, sports enthusiasts, archers from all 6 states. Those who have come with, bright aims. Archery in itself is a very fascinating sport. In fact, even when I came, looking at the arrangement on the ground itself, I was really mesmerized. I wish all the participants a very sporty competition. Welcome you all to this beautiful state of Goa. Show your talent, exhibit your 100%, give your 100%, and then in advance I compliment you for participating over here and wish you all the best for this tournament. Thank you very much. So आज खेलो इंडिया NTPC झोनल ओपन आर्चरी टुर्नामेंट सर कंपल ग्राउंडार ऑर्गनायज केल्लो आहा. आर्मेचर आर्चरी एसोसिएशन ऑफ गोवा आणि डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेअर हांच्या जोड पालवान नॉर्दर्न स्टेट वेस्टर्न स्टेट जो 5 स्टेटी आणि 1 युनियन टेरिटरी महाराष्ट्र, राजस्थान, गोवा, गुजरात आणि MP तसेच दमन एंड दीव म्हणजे हे पार्टिसिपेंट हांगासर आयज आनी फाल्यां हो टुर्नामेंट जावपाचो आहा. हांव डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स खास करून आमची आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया हांचे हांव धन्यवाद म्हणटा, कारण तांच्यांनी ही ऑपॉर्च्युनिटी आमकां गोंया पासत हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक दिली. इन शॉर्ट टाइम जरी जाली पूण आयज हांगासर आमी गोंयचे सगळे जे आर्चरी एसोसिएशन हांचे जे सगळे हे आहा मेंबर्स आहा हांच्यांनी बऱ्यापैकी हांगासर आयज टुर्नामेंट ऑर्गनायज केल्लो आहा. नित्य उक्तावण जाल्ले आहा डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स हांच्या हातून. आनी म्हाका दिसता आमी बरें काम करीत येयल्ले आहा. फाटले फावटी आमी ज्युनियर नॅशनल्स हांगासर गेल्या वर्सा केल्ली. ज्यो नॅशनल्स गेम्स जाल्यो तातूंत आमी बऱ्यापैकी पार्टिसिपेंट जाले आनी आर्चरीचें काम गोंयान हे बरे तरेन चल्लेलें आहा. तरी आसतना एक म्हजो गोंयान सगळे जे आहात तांकां एक उलो आहा की कोणाक जर इंट्रस्ट आसत, सांग्या भागान आसात, काणकोण भागान आसात किंवा बाकीच्या सगळ्या पेडण्या बिचोले ज्या भागान ज्या तालुक्यांनी गरज जर आसात की आमी कॅम्प घेवपाची, जाल्यार म्हाका दिसता थंयसरल्या स्थानिकांनी फुडें सरून जे स्पोर्ट्स लवर आहा हेंच्यांनी फुडें सरून थंयसरल्या ज्या भुरग्यांक आर्चरीचान पार्टिसिपेंट जावपाक किंवा आर्चरीजान तयार जावपाक कोचिंग आमी सगळे दिवपाक तयार आहा. तांकां तयार जावपाक लागून फुडाकार घेवचो आनी आमकां कळोवचें. आमी थंयसर येवन कॅम्प घेवपाक, जितल्या दिसाचो कॅम्प घेवपाक जाय आनी भुरग्यांक जे तयार करपाक जाय येणाऱ्या काळान ते आमी करपाक रेडी आसा. थँक्यू. अमेचर आर्चरी एसोसिएशन गोंयान बरी कामगिरी केल्या बद्दल आमकां आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडियान ही दुसरी आणखी एक संद दिल्ली आसा. आतां सांगले प्रमाणे आमी कमीत कमी 5 चॅम्पियनशीप केल्यो. पयल्यो सिनियर 2010 केल्यो,
2015 आमी सब ज्युनियर केली, 2022 आमी ज्युनियर केली, मागीर नॅशनल गेम्सान आमी वांटेकरी आसले ऑर्गनायज करपाक, आनी आतांच आमकां झोनल खेलो इंडिया ओपन हाची टुर्नामेंट करपाक संदी दिल्या. हांगा कमीत कमी 150 लोक आसा भुरगीं, आनी ओपन टुर्नामेंट आसा. हाका एज बीन कांय लागना, ल्हानसो सुद्दां पार्टिसिपेट करूंक जाता. तो बरो आर्चर जाल्यार आनी हांगासर बरे बरे आर्चर आयिल्ले आसा, आनी गोंयचेय बरे. आमी एक्सपेक्ट करता गोंयच्यान 2-3 तरी मेडल मेळोंक शकता आमकां. आनी अशेंच आमच्या अध्यक्षा खाला आमी खूब अशें काम करूंक सोदता, आनी आमी हेजे फुडें खूब कोचिंग कॅम्प करतले. आतां सांग्यार काणकोण जाल्लेच आसा, सांग्यार सावड्ड्या ते सायडीन आमची कॅम्प करपाची इच्छा आसा. आनी जेंकां कोणाक इच्छा आसा ही कॅम्प घेवपाचो आनी आमकां एसोसिएशनाक बरोवचें किंवा डायरेक्ट स्पोर्ट्साक बरोवचें, आमी जरूर तांकां तयार करतले. आनी भुरगे वयर सरले कित्याक हातूंत खूब टॅलंट आसा. गांवांतलो टॅलंट वयर काडपाची आमची संदी आमी दिवपाक तयार आसा. आनी अशें सरकाराचोय आमकां तेंको खूब आसा, आनी सरकारांनी आमकां आतां आमी सांगला तुमी एक बरो दुसरो एक जागोसो पळया फक्त आर्चरीक लागून, आनी तो जागो सोदपाची आमची शोध मोहीम चालू आसा. आनी लोक बेग्यानूच जातली, आनी आमचे आर्चर इंटरनॅशनलाक ऑलरेडी पावल्ले आसा, आनीक लोक इंटरनॅशनलाक पावचे अशी आमची इच्छा आसा, आनी ती आमी जरूर पुराय करतली. आनी अशीच संदी दिल्या बद्दल हांव सरकाराचे आभारी आसा, आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडियाचोय आभारी आसा. आनी आमचे जे एसोसिएशनाचे पदाधिकारी आसात, स्पेशली आमचो अध्यक्ष किरण कानोळकर, हाचो सदांच तेंको आसता. आनी तो आमकां आमची उत्सुकता, तो आपली एन्थुजियाजम दाखोवन आमकांय दिसता आनी कितें कितें करचें, अशेंच करून आमी आर्चरी फुडें व्हरतले. आनी आर्चरी गोंयांत नॅशनल लेवलार मेडलार पावल्ली आसा, ती आनी रेग्युलर जावची अशी आमची इच्छा आसा.